गोयचे भाग्य विजाते उंटा पळय ते बाबासाहेब बांदोडकर यांचे आज आम्ही पुण्यस्मरण करपाक हांगर आसात. हांगर आमचो पुतळा आसा बाबासाहेब बांदोडकराचो कित्याक तेंचे प्रेम कोळुणकारांचेर सुबे सारले. एकनाथ नावेकरी हो भावगेर वचपी भाव तेच्या गळ्यान हात घालून भोंवडी जालो तेका सगळी कडेन आनी ते नेहमीच तेका पोरां म्हणटालो. पोरां कसो आहाय तूं म्हूण तेका मानतालो खूब. तसोच आमचो बागाल आसलो हॉस्पिटल आसलो हे तेचे सगळे मित्र मंडळी भाऊ वांगडा आसताली. खंय गोरूंक वयता जाल्यार भाऊ तेंकां घेवन वचपी. भाऊ म्हणजे अशें व्यक्तिमत्व आसले की जेणे करून शैक्षणीक क्षेत्रांत आमच्या स्पोर्ट्स क्षेत्रांत क्रिकेट प्रेमी तो कॅरम बोर्ड खेळपी तो वयता आसतना कॅरम बोर्ड खेळटा खेळटाच ताका येता गेला आनी गेलो बाबडो तो. पूण फाटल्यान तेणें इतलें अशें करून दवरलें लोकां खातीर. आयज जे शिक्षण क्षेत्रांत जी पळय सुदारणां जाल्ली आसा ते भाऊसाहेब बांदोडकरा खातीर. आयज जर आमी बॉल्साक जर पॅन लायता सायन मारता खंयसर बिकॉज ऑफ भाऊ खातीर. ज्यो शाळा बी तुमी दिश्टी पडटा पळय ते सगळे भाऊसाहेब बांदोडकरान बांदिल्ल्यो आनी 450 वर्सांचे आमी गुलामगिरी आसले पोर्तुगीजाच्या ते सगळ्यांक आमी गुलामगिरीतून तेणी मुक्त केले आनी ह्या गोंयचे भाग्य विचारून तेंकां एक लोकांनी पदवी दिल्ली आसा. दुसरें म्हणजे आमचो एकनाथ बाब हांगर खूब फावटी पोट तिडकीन उलयता. गेल्या फावटी तो बाबासाहेब बांदोडकराचें नांव दिवचें विमानतळाक म्हणून खूब तेणी हांगर आक्रोश करतालो तो. तेच्या उपरांत परत तो म्हणटालो कितें खूब अनेक वर्सां जालीं की बाबासाहेब बांदोडकराचो दीस आहा वजो तो एक तेजे पुण्यतिथी नाल्यार जयंती दिना एक स्टुडंट दीस म्हणजे एक विद्यार्थी दीन म्हणून असो सरकारान डिक्लेअर करचो. एक पयसो गोवर्मेंटाचे तिजोरीचो काडूंक ना. आपलें दूड म्हणल्यार आपल्याक जाय ते हे केलां आनी आपण्यान केलां. फकत एक ते मातशें कांय होता आसले ते उंजल्यार आमचो गुन्हेव बिकॉज आमी तेजे पर्सनल लायफान हात घातलो ना तें जावपाचें न्हू. तें बोल थोड्यांक खबर आसा आनी आतां म्हजे भाशेन हांव 87 पूण 90 इयर्स कोण 85 जाले ते कोणी तेजे भायर भोंवतले जाल्यार सांगलेले आतां कोणाक खबर ना. आतां हिस्ट्री कोणूय उलयतात हे येयल्यात ते हांगा पळय कोंकणी उलयतात आनी पॉलिटिकल पळय उलयतात ते सोंसपाचें न्हू. आनी हे आमचे पॉलिटिशियन आसात ते आपआपलें चिंतात तांकां पदवेचें पडूंक ना. गोंयां काबार आतांच कोणें सांगलां 60% गोंयां काबार फॉरेन्स काबार. आतां फॉरेस्टार हात घातला आनी आनी कितें करता दर्याय हें करूंक जाता जाल्यार दर्याय घेतले. हे ओहले पॉलिटिशियन आनी ओहले गोंयान जातले म्हूण आमी चिंतूंक ना. म्हाका लॉज दिसता हांव देवा लागीं मरता हें पळोवचें आदींच व्हर म्हूण जायते भाऊन ह्या गोंया पास जायते आपले प्राण लायलो काम केलें हेले पाड्यांनी शाळा आयल्यो भुरग्यांक शिकयले म्हण आयज तेजे जायते वळता तितून हांवूय बी एकदम तयार जाल्लो म्हणून हय आमी जायते खुबशे भायर खंयसर तेजी जमीन गेली लोकां पास जायतो वावुरलो आयज तो आमच्या मदीं ना तेन्ना हांव चड उलयना आयज पन्नास तेका आठवण. परवरी 2150 स्क्वेअर मिटर जागो आसा म्हणून मको पक्षाचो तो सरकारान ताब्यान घेवचो आनी आयज ती गरज आसा अशें एटलिस्ट हो 2000 स्क्वेअर मिटर जागो परवरी सारक्या मोक्याच्या ठिकाणार आमचो गोंयचो खरो इतिहास लोकां समोर मांडचो. कित्याक विविध तरेचे आयज सोशियल मिडिया आसल्या कारणान किऱ्याचें किराय बरोवप हो बरो तो बरो जेंच्यांनी आमचेर अत्याचार केले ते लोक तेंचे हिरो सजमातात आनी आजुनूय तेंची ते चाडटात आनी हो इतिहास खरो इतिहास गोंयचो हो लोकां समोर मांडचो जास्त करून पर्यटकां मदीं. कित्याक पर्यटकांक कांय खबर आसना ट्युरिस्टांक ते गोंयान येतात आनी एक मॅसेज घेवन वयतात तेन्ना परवरी सारक्या मोक्याच्या ठिकाणाचेर ह्या जाग्याचेर गोंयचो खरो इतिहास ह्या सरकारान प्रदर्शीत करचो आनी आमच्या भाऊसाहेब बांदेडकराची देख रोल मॉडल आमच्या आतांच्या नवीन पिढीक आत्मसात करपा खातीर ती वेवस्थीत प्रेजेंट करची ही हांव मागणी करता. आमच्या आमदार साहेबाक आमचे कडेन मोगो पक्षाच्या रिजर्व एक जागा आसा आमच्या परवरीन 2150 स्क्वेअर मिटर. ती 2150 स्क्वेअर मिटर आमच्या आमदाराच्या मायकलाच्या पुढाकारान सरकारान ती ताब्यात घेवची आणि एक त्याचा विनियोग त्याचा उपयोग ह्या ज्या सुटकेच्या उपरांत
ते आतापर्यंत जे किदें आमी ताकतान भोगतान आनी आमचे कितले तेचो सगळो इतिहास निर्माण करपाचे एक ती स्मारक ती जावचे भाऊचो इतिहास ती येतकोच ऑटोमॅटिकली थंय स्मारक जावचे आनी हे ही सगळी तेजे क्रेडीट आमच्या आमदारान तुवें घेवचो आनी तुका मेळचो अशी भाऊ कडेन प्रार्थना कर तुका आशिर्वाद दिवपाक आनी आमची ही मागणी पूर्ण करपाक. काल विधानसभेंतल्यान सगळो भरमसाट पगाराची आनी बाकीच्या सुविधाची लयलूट जाहीर झाली. परंतु मतदार हो मतदार थंयच उरलो ह्या तोंड दिवपाक ह्या मार्गायेचेर तोंड दिवपाक जेन्ना जो मतदार जो आसा त्या मतदाराचो सुद्दां ह्या सरकारान आनी आमच्या लोकप्रतिनिधींनी हेजो थोडोसो तरी हाल आनी तेंची गरज नदरेसमोर हाडची. हांव विनंती करीन की आतां जो 75वो जो सुवर्ण